मुखेल वळ कुड्ड्याच्या हाताक धरून ताणें ताका भायर व्हेलो. नियाळाक आदार. एका रस्त्याच्या बाजूक एक जाणटी ओस्तोरीण रस्तो पार करूंक आदार सोदताली. जायतो लोक ते वाटेन वेतालो, पूण कोणूच तिका आदार दिनासलो. कांय वेळान एक ल्हान भुरग्यान तिच्या हाताक धरून रस्तो पार करूंक आदार दिलो. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू एका कुड्ड्याच्या हाताक धरून ताका घरा भायर व्हरता. ताच्या हाताक धरून तो नव्यान उजवाड पळयतलो हो भरवसो दिता. जेजू ताच्या दोळ्यांचेर थिंपी उडोवन ताचेर हात दवरता. त्या मनशाचो बावाट घडये उणो जायत वो जेजू ताचो बावाट तपासतालो जायत. त्या मनशाक रोखडीच दिश्ट आयली ना देखून तो परत ताच्या दोळ्यांचेर हात दवरून ताका पेखोवणी दिता. देवान आमकां हात दिल्यात दुसऱ्यांक हात दिवन तांकां आदार करूंक, दुखी आसलोल्यांक बुजवण दिवंक, हात दिवन सकल पडलोल्यांक उठोवंक, हात दिवन एकामेकाची इश्टागत जोडूंक, भुकेल्ल्यांक जेवण वाडूंक वो हेर दयाळ करणी करून आमी तांचो बावाट वाडोवंक. आयच्या पयल्या वाचपान प्रितुमेचेर उदक सुकलां जाल्यार पळोवंक देवाचेर बावाट दवरून जियेतोल्या नोआक आनी ताच्या कुटुंबाक देवान बुट्टेंतली वाटायली आनी ताणें देवाचे उपकार आटोवंक एक योद्न भेटयलो. जेन्ना सोंसणीकायेन आमी देवाचेर बावाट दवरून रावता तेन्ना देव आपली दयाळाय दाखयता आनी आमच्या आदाराक येता. म्हजो थाराव, आज म्हज्या हातांनी एक तरी दयाळ करणी करूंक वावुरतलें.